टाकयेन बैल जावं भुरगीं पडटा केन्नाय अशीं आनी आमी अशीं चल भुरगीं खेळटा भितर पाणयेंत पडटा ते जबाबदारी कोण घेतलो तेका फातरी घालूंक जाय. हांगासर ओपनच आसता? हय, हांगा ओपनच आसता. हें तुमची भुरगीं बारीक आहा? बारीक आसा आनी 2-3 वर्सां जालीं सांगलें ते घालता म्हणून फातरी म्हण घालूंक ना. आमकां सांगलें थंय चंबर आसा, हांगा चंबर आसा, ह्या चंबराक घालता म्हणून सांगलें. सगळें ओपनच आसा? सगळें ओपन आसा. तुमी कितें उपाय योजना केली म्हणजे कोणाक सांगलें बी ना? ते हेंकां सांगलें, कॉन्ट्रॅक्टर येयल्ले पळय ते करपाक, तेंकां सांगलेलें. तेंच्यांनी कितें करूं? तेंच्यांनी कितें करूंक ना. उदक सोडलें ह्या पायप लायनीन WRD ते जायते बागायतीन सोडलेले ते जायते फावट ते चंबर आहा ते ओपन आसा आनी जायते फावट हांगा गोरवां किंवा भुरगीं धांवतना पडटा भितर आनी खूब अशे केसी जाल्ले आहा. तेन्ना तेंच्यांनी एक्शन घेवन एक चंबरांचेर कवर करपाचें आनी पायप लायन पॅक करपाची हें घालपी अशी आमची आमी कंप्लेन जायते फावटी दिल्या पण अजून एक्शन घेवंक ना. तेन्ना तेजेर एक्शन घेवपाची कित्याक तर भुरग्यांचो आनी जनावरांचो प्रश्न आसा. आमकां हांगा टाकये घे, आमकां पायप लायन वयल्यान घालून जायी, भुरगीं पडटा, गोरवां पडटा, मागीर ते कोण जाणटी पडलेले आमी तांकां ओडून काडूंक जावची ना. ते कितें जालां त्या टाकयेक? ते टाकये खोल आहा न्हू, ते टाकये फातरी मोडल्यो. पयलीं आसलेली फातऱ्यो? फातरी आसले म्हूण त्यो फातरी घालूंकच ना तांकां. आमी सद्या सावर्शे सत्तरी हांगासर आसा आनी आमकां खबर आसा की जेन्ना उदकाची जेन्ना टाकयो ओपन आसता तेन्ना खुबशे अपघात जाता आनी हांगासर तशेंच जालेलें आसा. हांगासर WRDचे 2 चेंबर आसा आनी आमी पळोवंक शकता की ह्यो जो चेंबर आसा तो कितलो खोल आसा. ह्या हांगासर 2 चेंबर आसा. WRDन आतां सद्या जानेवारीच्यान उदक चालू केलां आनी जे बागायतीन सोडटा ह्या चेंबरा खातीर खुबशे अपघात जालेले आसा. हे दोनूय चेंबर ओपन आसा आनी ताका धाकणें अशें म्हणजे वयर अशें कवर अशें कितेंच ना आनी ताका लागून इल्ले दिसा हांगा अपघात जाता. काल हांगासर सकाळीं बैल पडलो आनी तेज्या पयलीं हांगासर खुबशे गायी म्हशी आनी बैल सुद्दां पडलेले आसा. एक म्हातारी सुद्दां पडली म्हणटा, भुरगे सुद्दां पडलेले आसा. ह्या संबंदी जे स्थानीक पंच सदस्य आसा त्यांनी सुद्दां पंचायतीन सुद्दां हेजें कळयल्लें आसा. WRDक सुद्दां तेंच्यांनी एप्लिकेशन दिल्लें आसा. ताका लागून संबंदीत खात्यान बेगींतल्या बेगीन हेजो सुटावो करून उपाय योजना करपाची अशी मागणी ग्रामस्थांनी केलेली आसा. सावर्शाच्यान गोमंतक TV खातीर सपना सामंत.